तुमकां सर्वांक म्हजो नमस्कार. मोंती सायबिणीच्या फेस्ताच्या टायमार 9 जेवणच्या वेळार आमी तवशाची करूंक करता. ती एक ट्रेडिशनल रेसिपी जावन आसा आनी तीच रेसिपी आज हांव तुमचे मुखार हाडून आयल्या. आमी मंगळुरान ल्हान व्हड जाल्ल्यान आमी खंयच्याय गांवाक गेल्यार मोंती सायबिणीच्या फेस्ताच्या वेळार एक कुटुंबाचें जेवण करता आनी मस्त नमुन्याची रांदवेचें नुस्तें रांदता. त्या रांदवेच्या नुस्त्या सांगता ही एक कोरंबो एक म्हत्वाचें पात्र करून घेता. आजकालची जनरेशन मुस्तू आमची गांवांत तोंड पयस पावल्यांत आनी तांकां ही रेसिपी सडा वचोन गुर्त आसना. मालगडी कोण आसा तांच्या घरांत ती आतांय पाळटात. कोणायक गुर्त ना आनी तुमी विंगड आसात जाल्यार तुमकां ही रेसिपी फॉलो करणं ये पोवटीच्या मोंती सायबिणीच्या फेस्ताच्या टायमार 9 जेवणच्या टायमार ही एक रेसिपी तुमी ट्राय करा आनी सांगता 9 जेवा. तवशाची करूंक आमकां चड टायम लागना. एक क्विक रेसिपी जावन आसा. हांगा हांवें 3 हेल्थाची क्युकुंबर तवशीं काडून गेल्यांत. तवश्यांत 2 नमुन्यो असतात. एक धवी तशेंच हांगा ग्रीन पचवी मेळटात. पचवी मेळ्ळ्यार ह्या हाका कोरंबाक आनीकी बरें लागता. इन केस मेळना तर तुमी धव्या तवश्यांत ही कोरंब करूंक जाता. व्हिडिओर दाखयल्ल्या प्रकार दोन्ही सायडीन ताचे तुदयो कट करचे. उपरांत पिलर काडून घेवन ताची साल काडची. अशेंत सगळ्या तवश्याची साल काडून आमी एका आयदनान घालून दवरचें. हांगा तुमी व्हिडिओर पळयतना तुमकां उडास येवंक पुरो आमची मलगडी कोयतेंत तवशें असंत कट करतलीं कोरंबा खातीर. सडावच जावन कोणाच्या घरांत आतांय मलगडी आसात न्ही ती अशेंच करतात. पूण हांगा आमकां तें पुरो पॉसिबल ना. त्या देखून हांवें तुमकां खाली हे विधान मात दाखयलें आनी सुरयेन तें करूंक इल्लेशें कश्ट रिस्की आसा. त्या देखून तुमकां जाता जाल्यार मात ट्राय करा नातल्यार तुमी आतां आनी एक विधान तुमकां दाखयता तशें करून तुमी अशी करूंक करची. ही एक नमुन्यान आमकां कोरंबो करूं येता आनी एका नमुन्यान कट करचें जाल्यार आमी सदांय क्युकुंबर सलाडाक कशें करता न्ही कट करून तशें तुमकां करूं येता. या तिसऱ्या टायपार जाल्यार बारीक स्लायस करनी करूं येता. मस्त नमुन्यार ह्यो सलाड करूंक आसा पूण ओरिजिनली ट्रेडिशनली करचें जाल्यार फस्ट कशें दाखयलां तशें नातल्यार आतां हांव कशें व्हिडिओर दाखोवन आसा न्ही त्या टायपार तुमी कट करून ह्यो सलाड करचो. आतां हांगा तिनी तवशें हांवें कट करून दवरल्यात. वयल्यान इल्लेशें अर्दे टीस्पूनासर हांवें हांगा मीठ घालें. उपरांत हें पुरो बरें मिक्स करून तवश्याचें उदक आसा न्ही तें पगळोवंक दवरचें. तवशें तुमकां स्क्रेपरारी या चॉपरारी करूं येता पूण प्रॉब्लेम कालो म्हळ्यार तांतू करतना चड पिठो जाता आनी ताचें उदक चड भायर सरता. आमकां तशें नाका ह्या रेसिपींत. आमकां हांगा मिडियम सायजाचे कुडके तवश्यांत आसाचे पडटा. त्या देखून जाता तितले तुमी नायफांत करून अशें कट करून हाची करून करची. तवशें तावन उदक भायर सरच्या खातीर आमी हांगा 10 मिनटां खातीर दवरलें. हाची आतां उदक जाल्ल्यान तें उदक काडचें आनी सुकेंत तवशें एका आयदनान घालून दवरचें. ह्या करूंक करच्या खातीर एक नारळाची चटणी करूंक आसा. हाका हांवें एक ल्हान सायजाचो पियाव काडून गेला. तशेंच 1 कप्पर कांतलो नारळ हाचे सांगता एक ल्हानसो कुडको आमसान्याचो. ह्यो आमसान चड घालूंक वचनाकात. आमची चटणी काळी टर्न आवट जाता. त्या देखून आनी आमसांनी आमकां चड गरज ना. त्या देखून इल्लीशी आमटाण घालची. हाचे सांगता तिखसाणे खातीर 2 तरणी मिरसांग आनी अर्दे इंच आलें घालचें. उपरांत आमचें स्टार इन्ग्रेडियंट तें जावन आसा अर्दे टीस्पूनासर ससाव. हाचे सांगता कलदें कपनासर उदक घालून हें गंध वाडचें. गंध म्हळ्यार एकदम फायन पेस्ट न्ही इल्लेशें कर्कशा कशें आमची चटणी आसता न्ही तितल्यान हांगा व्हिडिओर पळया कन्सिस्टन्सी कशें आसाचें टेक्स्चर म्हणून ताचे हिसाबार तुमी हांगा वांटून काडचें. हांगा आमची कोरंबा खातीर नारळाची चटणी तयार आसा. ही आतां आमी पगळून दवरिल्लें तवशें आसा न्ही तें हाका घालचें. तुमकां सकट हें जाय तर घालूं येता नातर चड जाता जाल्यार इल्लेशें कांड दवरा. म्हाका ह्या 3 मिडियम सायजाच्या तवश्याक इल्लेशें चड जालें. 1 टेबल स्पून म्हणसर ताका हांवें हें कांड दवरलें.
तुमकां कितलें जाय तितलें यूज करन हांगा बरें करून मिक्स करचें. आनी एक विशय हांवें हांगा वाटतना मीठ घालून घातलें कित्याक आमी पयलें मीठ घालनाचें पगळून दवरिल्लें न्ही उदक त्या देखून हांवें मीठ इल्लेंशें चड उणें जाल्यार मागीर खावंक जावचें ना म्हणून मीठ मागीर घालें. ह्या टायमार हळद करचे टायमार इल्लेशें मीठ घालून हें परतून हांगा मिक्स करचें. तुमकां तवशेचो अंदाज आनी मिठाचो अंदाज ऑलरेडी आसा जाल्यार वाटतना ते इल्लेशें मीठ घालून एडजस्ट करूं येता, कांय प्रॉब्लेम ना. हांगा आमची पक्का ट्रेडिशनल तवशाची करूंक तयार जाली. हे पोटीच्या फेस्ताक तुमी ही तवशाची करूंक करा. सांगाता म्हजो इल्लोसो उगडास करा आनी म्हज्या खातीर इल्लेशें मागा. फेस्ताच्या नव्या जेवणाच्या रेसिपीचे लिंक हांव डिस्क्रिप्शनर बॉक्सार अपडेट करता. दया करून तुमी ते रेफर करचे. तशेंच तुमच्या मोगाच्यान सैरे धैर्यांक उपमादारांक ते लिंक फॉरवर्ड करून म्हाका सपोर्ट करचे. अदर दॅन दॅट तुमकां खंयची फेस्ता खातीर नवी रेसिपी जाय तर ती म्हाका कमेंट बॉक्सान तिळसिया. तशेंच ह्यो व्हिडिओ बरो लागलो तर लायक बटनाक क्लिक करा. सांगाता ह्या व्हिडिओच्या वयर तुमचे अभिप्राय म्हाका तिळसिया. बेगीच येता आनी एका रेसिपी वच्चो. टिल देन टेक केअर. गॉड ब्लेस. तुमच्या मोगाचें कविता.